Welcome back to Inqua News. The Wailing Priol Kunkolim and Kiri Village Panchayat have invited house owners whose homes were built before 1971 to 72 but remain unlegalized to attend an informative meeting. As per a new circular, such owners now can legalize their houses by filling out a designated form and submit it to the concerned department. आज विलेज पंचायत वेलिंग प्रियोळ कुंकळे आणि विलेज पंचायत केरी हेंचे एक घरकार जे आसात ते कितें हाऊस ओनर जे आसात सध्या काल जे एक सर्क्युलर आयिल्लें आहा त्या सर्क्युलराची माहिती दिवपा खातीर आज बरेचशे जाणांक आमी आपयलेले आसात. 1972 1971 ह्या वर्सा पयलीं ज्यांची घरां लिगलायज जावन आशिल्ली किंवा रेग्युलरायज जावना तांकां आज नवे सर्क्युलरा प्रमाणे तो फॉर्म भरून तुमी ताबडतोब त्या रिस्पेक्टीव डिपार्टमेंटाक पावयचे. यदा कदाचित काही गोष्टी डिफिकल्टी जर आसल्यो जाल्यार म्हजे कार्यालया कडेन तुमी संपर्क सादचो हें सांगपा खातीर आजची ही बैठक आमी आपयलेलो आशिल्लो. बरोच तरेचो प्रतिसाद ह्या मिटिंगेक आज लागिल्लो आसा. हांव एकूच म्हणटा म्हजो गोंयकार जो आसा ते गोंयकाराक सगळेच कायदेशीर कागदपत्र जी आसात ती घराची आसूं किंवा बाकीची जमनीची जी आसूं ती आसप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. कारण प्रत्येक गोंयकाराक दिसता की हांव बऱ्या घरान रावचो आनी म्हणूनच जर घर बांदपाकूच जर कागदपत्रां जर आमचे कडेन जर ना आनी फुडाराक जो वचून करणारो जो डिफिकल्टी जी आसा ती आज गोंयचे आदरणीय मुख्यमंत्री हाणेन जो निर्णय घेतिल्लो आसा तो स्वागताच आसा. पूण एकूच गोश्ट हांव ह्या माध्यमांतल्यान सुद्दां सांगपाक सोदतां की ज्यांची घरां प्लॅनाचेर लागिल्लीं ना ज्यांची घरांचो डॉक्युमेंटेशन थोडो आसा ती लिगलायज करपा खातीर परंतु अशी कितलींशीं घरां आसा जी 1972 नंतर बरीचशी बांदिल्ली आसात. ह्या सगळ्यो सुद्दां काही गोष्टी ती सुद्दां घरां लिगलायज करपा खातीर काही गोष्टी आमकां आज चर्चा घडत आसा आनी गेली 7 वर्सां जालीं ह्या संदर्भांत म्हणजे जे मुख्यमंत्री म्हाका मेळ्ळे तांचे कडेन हांव उलयत आसा. पूण हांव एकूच गोश्ट म्हणटलो की गोंयकारांक त्रास जावपाक जायना कारण म्हजें सरकार गोंयकारां खातीर आसा आनी ताणेन केल्लो काबाड कश्ट ताणेन घाम घालून बांदिल्लें घर तशेंच उरपाक जाय. आनी जे हायकोर्टाची नोटिसीस जे डेमोलिशन करपा खातीर आयिल्ले तो दिवचो अशें आवर्जून हांव गोंयच्या मुख्यमंत्र्या कडेन आनी सरकारा कडेन मागणी करता. कारण बरेचशे जाण बिथरलेले आसात आनी त्यो काही गोष्टी आमकां लक्षांत घेवन हे सगळ्याक प्रोटेक्शन दिवप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. आनी हेजी पूर्व तयारी हे जे सर्क्युलरा प्रमाणे पूर्व तयारी करपा खातीर हे सगळ्या ग्रामस्थ लोकांक जे हाऊस ओनर्स जे आसात पूण जेंचे कडेन प्रॉपर सनदी ना अशा सगळ्यांक आज आमी आपयलेले आसात. ती आयली थांबली आयकली त्या बद्दल तांचे हांव आभार व्यक्त करता. तुमकां सगळ्यांक